वाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचे लाडके आमदार मुरगांव मतदारसंघाचे संकल्प बामणकर तेजी दूरदृष्टी अशी आसा की लायट जावं उदक जावं तेजे खुबशे प्लॅनिंग आसा आनी म्हाका दिसता की हो जो 200 kV जो हांगासर हें बसयल्लो ट्रान्सफॉर्मर बसयल्लो आसा तशें कितलेशेच आमच्या ह्या मुरगांव मतदारसंघान तेणी अपग्रेड करपाचो प्रयत्न केलेलो आसा आनी म्हाका दिसता की आमी सदांच म्हणटा हें जें सरकार जें आसा हें डेव्हलपमेंटाचें सरकार आसा उदरगतीचें सरकार आसा. लॉंग पेंडींग इश्यू आसलेले आमचे मुर्मुगांवाचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे आनी आमकां लायटीचो हो इश्यू म्हणटा तो मेजर इश्यू आसलेलो. जसो आमकां मुर्मुगांवान 2 इश्यू हे मेजर इश्यू आसा, एक उदकाचो एक लायटीचो. सो लायटीचो खंय तरी सॉर्ट आवट करपाक लागून आमी इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी आयज खंय तरी खुशी भोगता कित्याक आयज आमी खंय तरी सक्सेसफूल जाल्लेले आसा. आयज जे ट्रान्सफॉर्मर आसलेले आख्ख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे टोटल 25 नंबर्स ऑफ हे आसलेले आमचे ट्रान्सफॉर्मर आनी तेंची कॅपेसिटी आसलेली जी आसलेली ती आमची 100 kV आसलेली. सो आयज ते सगळे चेंज करून सगळे न्यू ट्रान्सफॉर्मर घालून ते 100 kVचे आमी अपग्रेड करून 200 kV केल्लेले आसा. सो हो पावर कन्जम्पशन तांकां चड जावपाक लागला आनी अशें आमी फक्त हांगा एक इनॉग्रेट करता बट आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी हे सगळे कडेन केल्लेले आसा. म्हणजे कलावती म्हणल्यार हो मागीर फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया कडेन, फायर स्टेशन, आनंदबाग, रुमडावाडा, गेस्ट हाऊस, भरतलँड, जेटी सगळे, मागीर बायणा एरियन ओल्ड हावजींग बोर्ड, न्यू हावजींग बोर्ड, बायणा बीच, बायणा खोबरेकरचा, बायणा अशे 20 कडेन 20 कडेन आमचे सद्या आतां ट्रान्सफॉर्मर आमी रिप्लेस केल्ले आसा आनी आयच्यान ते दुसरी ट्रान्सफॉर्मर आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्टार्ट जावपाचें आसलें आनी इट हॅज बीन अपग्रेडेड फ्रॉम 100 kV टू 200 kV. सो असो हो जो त्रास लोकांक जातालो लायटीचो तो खंय तरी म्हाका दिसता 50% आमकां एडिशनल आमकां हेजो बेनिफीट मेळटलो. तें शिवाय जो फुडलो प्लॅन आसा, फ्युचर प्लॅन आसा जो आमचो बोगद्यार सबस्टेशनाचेर जे सद्या थंयसर 6.3 MVA जो थंयचो ट्रान्सफॉर्मर आसा ते चेंज करून 2 मेन ट्रान्सफॉर्मर जे आसा ते आमी वाडून तेजो कॅपेसिटी वाडून 10 MVA करपाचें आसा फ्रॉम 6.3 चे. सो हे 10 MVA जाले हे 2 सबस्टेशनाचेर जाल्यार म्हाका दिसता पावर ट्रान्सफॉर्मर. सो हेजे मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांक जातले. त्याच प्रमाणे एक मेजर आमी इनिशिएटीव घेवपाची आसा. ऑलरेडी म्हाका दिसता तेजो एस्टिमेट जाल्लो आसा आनी आमी फुडें सरलेले आसा कित्याक मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जी पावर सप्लाय येता ती आमकां मेजरली येता ती फ्रॉम बिर्ला सून येता आनी वास्कोसून. सो हे 2 प्लेसीसून वास्को आनी बिर्लासून आमकां मुर्मुगांव पावर येता आमच्या बोगदा सबस्टेशनाचेर आनी थंयसून तो सगळे कडेन आमी डिस्ट्रिब्यूट जाता. बट हो जो पावर सप्लाय आसा तो 33 kVचो लायनाचो आसा. सो आमचो मेन जो आतां आसा 33 kV ही लायन आमी घेवपाक सोदता डायरेक्ट आमी फ्रॉम वेर्ना जे आमचे मेन ऑफिस आसा पळय थंयसून डायरेक्टली वी वील बी टेकिंग इट टू आमचे बोगदा सबस्टेशन आनी तेजो कॉस्टिंग जो आसा इट इज मोर दॅन 27 crores. तो प्रोजेक्ट आमी 27 करोडाचो प्रोजेक्ट घेवपाक सोदता जे आमकां पावर सप्लाय आसतलो तो डायरेक्ट फ्रॉम वेर्ना आसतलो. सो आमकां वास्कोचेर डिपेंड रावचो पडपाना, बिर्लाचेर डिपेंड रावचो पडपाना, डायरेक्ट येयला एन्ड वी वील बी इन अ पोजिशन आमचे बोगदा सबस्टेशन वील बी इन अ पोजिशन थंयसून दुसऱ्याक पावर दिवपाक आमी केपेबल आसतले. म्हणजे फाल्यां सकाळी वास्कोक जाय पडले, बिर्लाक जाय पडले, सांकवाळ जाय पडले, चिखले जाय पडले, कोणाकूय जर पावर जावो पडटलो जाल्यार वी वील सप्लाय देम द पावर. सो अशें आमी हो आतां प्रपोजल करता आनी हो प्रपोजल म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन आमी हो कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करतलो.